आज आमी नयबाग या जाग्यार आसा. देवी सतिया देवी देवस्थान हांगासर आमी बशिल्ले भीक मागपाक. विषय असो, सुर्यकांत चोडणकर हाणें एक्टिविस्ट जो आसा ताणें 3-4 दिवस पयलीं उलो मारलो की नयबाग रस्तो पेड्यार जाला आनी तो सारको करुना कारणान आपूण थंय भीक मागूंक बसतलो सतिया देवीच्या देवळा कडेन. आनी तद नंतर जेन्ना व्हिडियो हांवें पळयलो तेन्ना हांवें सांगलें ताका की म्हज्या सायडीनच्यान म्हजो सपोर्ट तुका आसतलो ना तुज्या बरोबर हांवूय हांव बसतलो. विशय स्पश्ट आसा, फक्त सरकाराक दाखोवन दिवपाची गरज आसा की आमी कित्याक हांगासर आयिल्ले आसा. भीक मागप म्हणजे आमकां कोणाक इच्छा अशी ना, सरकार दरबारी भीक मागून ते आमकां थंय आतां दिवचें पडटलें. 200 रुपया कलेक्शन जालां. सांगपाचो विशय असो की 2016 सालांत 10,000 कोटी सरकारा कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्ले रस्ते करच्या खातीर, आनी ताज्या पयलीं 200 कोटी दिल्ले एक्सिडंट प्रोन झोन खंय खंय आसा ते तुमी रेक्टिफाय करा आनी रिझोल्व करून उडया म्हणून विशय, आनी बरे रस्ते बांदा आनी गोंयच्या लोकांक हो दिया म्हणून. आज पर्यंत बरे रस्ते जावं ना. सरकार दरबारी कितल्याच लोकांची विनवणी आनी कंप्लेनींग वता की बाबानो रस्तो पेड्यार जाला तो रिपेर करा, जाल्यार तांच्यांनी तो एप म्हणून सिस्टम हाडला. तो लोकांक हांगासर इंटरनेट ना, ते खंयच्यान घालतले तुगेले एपार, विचार करा. तशेंच 2014 ते 2021 सालाचो स्टॅटिस्टीक कितें म्हणटा, 2,85,000 एक्सिडंट जाले, तातूंतच्यान 35% यंगस्टर 45% बेडार न्हिदिल्ले आसा. कित्या खातीर? कारण रस्ते पेड्यार जाल्या म्हणून हे एक्सिडंट जाले. ड्यू टू बॅड रोड कंडिशन दीस एक्सिडंट टूक प्लेस. सरकारान विचार करपाची गरज आसा. आमचे लोक मरता आनी आत्मार पडटा. दीस इज अ लॉस टू द गव्हर्मेंट अँड लॉस टू द कंट्री. कित्याक विचार करिना? प्लीज, हे जे पयशे आसा न्ही ते तांचो वेवस्थीत वापर करा. आज आमी भीक मागूंक बशिल्ले, हे पळय सरकारान धाडल्यान ते तांच्यांनी पॅच वर्क करून घेतला, पॅचिंग करून घेतला, सिमेंट काँक्रीट हांगासर मिक्स करून थंय मारला. सांगपाचो विशय स्पश्ट आसा की बाबा हो जो रस्तो नयबागचो परत परत पेड्यार जाता न्हू, PWD हुशार मिनिस्टर, सो कॉल्ड व्हेरी इंटेलिजंट, आनी ताज्या अंडर काम करणारे PWD एक्झिक्युटीव्ह इंजिनियर्स अँड इंजिनियर्स तांकां कळना की रस्तो जो कित्याक पेड्यार जाता ते बाबा एकदांच तागेलें सोल्युशन काडया म्हणून हांगासर पावसाचें उदक येवन सगळें भरता आनी तो रस्तो आसा तो उदकाच्या पोंदा वता आनी तो उदकाच्या पोंदा वचून हांगा खड्डे पडटा आनी सगळें पेड्यार जावन वता. ताज्या परस हो रस्तो वयर काडा, ताज्या पोंदा पायपां घाल, पायपांच्यान जें उदक पावसाचें आसा पळय तें न्हंयक वचुनी, जेणे करून रस्ते पेड्यार जावचे ना. एवरीवेर द सोल्युशन्स रिक्वायर्ड टू बी यू नो, थंय सोल्युशन काडपाची गरज आसा एन्ड एलिमिनेट ऑल दी प्रॉब्लम. आमचें म्हणणें इतलेंच की प्रॉब्लम लोकांक नाका. वेवस्थीत डॅवलपमेंट म्हणटा पळय जो पयसो आसा पळय आमचो तो खरोच डॅवलपमेंटाक वापरा. आनी 10,000 कोटी खंय गेले हे हांव परत विचारता. तनोज अडवलपालकर विचारता प्रेस माध्यमांच्या माध्यमांच्यान. लोकांचो प्रश्न हांव तुमच्या समोर उपस्थित करतां. धन्यवाद.